बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासमोर आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाव भयणींनो, आमी सांत फ्रांसीस शावेराचे पोरबेचे तयारेचे 6व्या दिसाक आसां आनी पवित्र सभा आयज सांत आंद्रे धर्मदूत हाची परब समोर ओंपता. हे निमित्तान आयज आमी यादनिकी म्हत्वाची आनी आकारणेच्या घरा खातीर मागता. ह्यो सगळे समोर मनान दवरून आयच्या नियाळाक आमी विशय घेतला तो म्हणल्यार गरीब दुबळ्यांचो बरवसो जा. देवाच्या उतराक पाळो दिवया. पवित्र पुस्तकान पवित्र सभेचे शिकवणीन तशेंच साता भक्ताच्या जिवितान आनी शिकवणीन आमी पळयता तांचो पयलो वयलो मोग आनी हुस्को गरीब दुबळ्या सवेर जालो. हो मोग आनी हुस्को पयलो आमी देवा सवेर पळयता. हो ताचो मोग आनी हुस्को गरीब दुबळ्या सवेर देवान आपल्या पुता वरवीं वेव्हारीक आनी संपूर्णयेन करून दाखयलो. आयज हो विशय नियाळटना आमच्या मिसां आनी जबाबदारी गरीब दुबळ्या सवेर नवसरुया आनी तांचो पयलो वयलो मोग आनी हुस्को दवरतली आनी तांकां बरवसो दितली क्रिस्तांवां जावन ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया. जोड्यातल्यान आमकां जेजून ताचो शिस्त हांगा पळयला आनी बाप्तिस्मान आमी ताची खरी फाटल्या दोरा जाता. देखून ताका अर्गां दिवन विस्वासान भवार्थान फुडें सरूंक आतां आमची काळजां मनां आयती करुया. आमच्या बातकांचे पोसणे मागून म्हणुया. हांव पाती म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसरून वायटांतल्यान बरें करून हांवें सारी बातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. सगळ्यात विरोधान आनी मागता आनी तुमकां पाव पडिल्लो म्हजे खातीर आमच्या परमेश्वराच्या खातीर विनंती करात मागता. सर पोतवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची बातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
मोगाल बापा शिववर्तमान परगटूंक आनी बड्डेसो गवळी जावं जेजून विसून काडलेलो भाग्यवंत आंद्रे आपल्या आपोवण्याक कळो दिवन कुर्सार मोरापर्यंत जेजूक विश्वासी रावलो. ताचे विनवणेन आमकां सगळ्यांक पूण भोव करून आमच्या गवळ्यांक शेवटपर्यंत जेजूक विश्वासी रावंक बळ दी. आमच्या सम्या तुज्या पुत्रा जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनात. भागयेवन पावलोन रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. जेजू स्वामी म्हूण तुज्या ओंटांनी उच्चारशी जाल्यार आनी ताका देवान मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला म्हूण काळजांतान सोत मानशी जाल्यार तुजें तारण जातलें. काळजांतान सोत मानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओंटांनी उच्चारून सांगल्यार मनशाचें तारण जाता. ताजेर विस्वास दवरतात ती सगळी गोदीस लोचेक सांपडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटच जिदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलीच अंतर ना जाली, कित्याक सगळ्यांचो स्वामी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावोवंक खूब गिरेस्त तो, कित्याक सोमयाचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्याकूय तारण मेळटलें. पूण ताचेर बावर दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतली कशी आनी ताची खबर आयकल्या शिवाय ताचेर बावर दवरतली कशी खबर परगटपी आसल्या शिवाय आयकतली कशी आनी ताका धाडल्या शिवाय परगट करतले कशें आनी पवित्र पुस्तक तें सांगता. बरी खबर हाडटात तांची पावलां कितली सोबीत, पूण बरी खबर सगळीच मानून घेनात. देखूनच इसायस म्हणटा, सर्वेस्परा आमी परगटलां तें कोणें सोत मारलां. म्हणटच क्रिस्ताचो निरोप परगट जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून बाबाक उत्पन्न जावचो. तर हांव विचारतां, तो तांच्या कानार पडूंक ना बी दुबाव विरीत, कारण शेकानशेक प्रतिमेचेर तांचो तालो घासता. संवसाराच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. देवाचें उतरें जाबाब शेकानशेक प्रतिमेचेर तांचो तालो आयकूंक येता. सगळीं म्हणुया, अंत्रो देवाची महिमा वंदिता. मोलोक ताच्या हाताचें काम परगडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. जाबाब शेकानशेक प्रतिमेचेर तांचो तालो आयकूंक येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताऱ्यांचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकानशेक प्रतिमेचेर तांचो तालो घासता. संवसाराच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. जाबाब शेकानशेक प्रतिमेचेर तांचो तालो आयकूंक येता. शिव वर्तमानाक उबी रावया. Hallelujah, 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 Hallelujah. सोमी म्हणटा,
म्हज्या फाटल्यान येयात आनी मनशांक दोता तसले कारवी तुमी जायशे हांव कोत्तलों. Sorbispor तुमचे सोबे आसू मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान गालिलेच्या दर्या देगेर चलतना जेजून दोगा बाबांक एकलो पेद्रू म्हणटात तो शिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे दर्यान जाळां मारताले ते देखले. ते खारवी आसले. ताणें म्हणलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक धरतात तसले खारवी जायशे करतलो. आनी रोखडेच जाळां सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. आनी थंय तावन फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव जाकोब जेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुआंव होड्यार जेबेदेवा आपल्या बापायच्या सांगाता आपल्यो रापणी शिंवताले. ते ताणें देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेच रापणी आनी बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज सान फ्रांसिसाच्या परबेच्या नोवेनाचो 6वो दीस आनी एक सोबीत विशयाचेर आमी आयज नियाळ करता. तो म्हणल्यार गरीब दुबळ्यांचो बरवासो जावन देवाच्या उतराक आमी पाळो दिवया. इश्टानो, दर एकल्याक आमकां ह्या संवसारांत एक मिसाव आसा आनी ते म्हणल्यार शुभ वर्तमान परगटपाचें. जावं ते आमच्या उतरांनी, जावं ते आमच्या कोरण्यांनी, जावं ते आमच्या जिविताच्या देगेंतल्यान. आनी जेन्ना आमी गरीब दुबळ्यांक दयाळ जाता, गरीब दुबळ्यांक आदाराची जाता, तेन्ना ह्याच जेजूच्या मिसावांत आमी वांटो घेता. आयचो आख्खो सेवादोन हेच दिशेंत आमची पावलां मारूंक आमकां उलो करता. सोडवणेच्या इतिहासान एक धांवती नदर आमी मारल्यार आमकां कळून येता की असल्या गरीब दुबळ्यांक देवान केन्नाच सांडूंक ना. इस्रायल पोरसां निर्वाशी कशी इजिप्त देशांत आसली तेन्ना सगळे तांचे कडसून काडून व्हेले आनी एके भाशेन गरीब दुर्बळटी जाली. पूण इश्टानो, देवान ताका सांडले काय ना. देवान तांकां केन्नाच सांडूंक ना. कारण फावो त्या वेळार फावो ते घोडे प्रवादी धाडून तांकां बोरवासो दिलो. तांची ताणें राखण केली. जेजूच्या जिवितांत आमी नदर मारल्यार जेजू आपलो भौशीक वाद सुरू करूंक वेताना उदगारलो. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिषेक केला गरीबांक बरी खबर दिवच्याक. आनी जेजूचें जिवीत आमी पळयल्यार एक व्हड मनीस आसलो तो, पूण सादेपणान आपलें जिवीत जियेलो. आनी जे ताचे शिश्य आसले ते सादे खारवी ताणें वेचून काडले. आयज तांचेच मोदो एकलो सांत आंद्रे ताची परब आमी समोरंता. आयज ताचे आपोवणे आमी आयच्या शुभ वर्तमानान आयकलां. तोवूय आपलें पुराय जिवीत सादेपणान जिवन जेजूचो पाटलाव करीत शुभ वर्तमानाचो साक्षीदार जालो. मोगाच्या भयणी भावांनो, सान फ्रांसिसाचें जिवीतूय आमकां एक व्हड देख. कारण कितली व्हड ताची ग्रेसकाय, पूण आपलो देश सोडून तो गरिबां मदें वावरूंक केन्नाच फाटीं सरलो ना. तांकां बाबार दिवंक केन्नाच तो फाटीं सरलो ना. तांच्या समुदायांनी रावन, तांचे बरोबर जेवून खावून, तांच्या ल्हान ल्हान खोपींनी रावन, तांची भासा शिकून तो तांच्या जिवितांत ताणें एक बोरवाशाची कीट पेटयली. मोगाच्या इश्टानो, आयज आमी आमच्या दुसऱ्यांच्या जिवितांत
बोरवाश्याची कीट पेटयतले जाल्यार ह्या गरीब दुबळ्यांच्या जिवितान हो बोरवासो आमी जातले जाल्यार आमी कितें करूंक गरजेचें काय 2 मुद्दे तुमचे मुखार दवरता. पयले सुवातेर गरीब दुबळ्यांचेर जातल्या अनितीचेर झुजुया. गरीब दुबळ्यांचेर जातल्या अनितीचेर झुजुया. मोगाच्या इश्टानो, हांव ल्हान आसलो तेन्ना इस्कॉलान शिकतालो तेन्ना म्हाका उगडास आसा जो भुरगो ज्या भुरग्या कडेन जायते पयशे आसले, जो भुरगो गिरेस्त आसलो, ताचे जायते फ्रेंड्स आसताले, ताचे जायते इश्ट आसताले. पूण ज्या भुरग्या कडेन घोडो नासले, जो भुरगो गरीब आसलो, ताची फकाणां करून ताका एकलोच सोडटाले. आनी मोगाच्या इश्टानो, आयज समाजांतूय अशेंच घडटा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां आमचो सगल्यांचो सोमी आनी दोनी एकूच. आमचो सगल्यांचो सोमी आनी दोनी एकूच. हाका लागून अंतर आमी करूंक फावना आनी गरीब दुबळ्यांचे होक राखूंक आमी ताळो उबारूंक फावो. मोगाच्या इश्टानो, जेजून केन्ना ह्या गरिबांची किकोत करूंक ना, केन्नाच तांकां भायरावंक ना. सदांच एक सारको उदारपणान तांचे सवे तो वागलो आनी सरकार राज्याच्यो क्रेस्कायो पासून वाटूंक तो फाटी सरलो ना. आयज ताच्याच पावलांनी आमची पावलां मारून आमकां एक उलो. दुसरे सुवातेर दुसऱ्यांची गरज वळखून घडटा ते परी आदार दिवंक शिकुया. दुसऱ्याची गरज वळखून घडटा ते परी आदार दिवंक शिकुया. मोगाच्या भयणी बाबांनो, जायते फावट आमी जाणाव दुसऱ्यांची गरज आमी जाणाव, पूण तो आमचे कडेन आदार मागीसर आमी रावता. जायते फावटी दुसऱ्यांचे चुचुरे आमी करता, पूण जेन्ना आदार करपाचो वेळ येता तेन्ना आमी पळ मारता. हे सगळें कित्याक घडटा इश्टानो? कारण आयज मनीस आपणाचेर चिंतूंक लागला. म्हाका व्हड व्हड रेस्टॉरंटांनी जेवूंक मेवल्यार पुरो, म्हज्या आंगाक बरे बरे कपडे न्हेसूंक मेवल्यार पुरो, पूण उगडा सोरया मोगाच्या इश्टानो, हे सगळे संवसारांतूच सरोन वेतले. पूण जोरी तर आमी तेच दुडू गोदचे भायर मोडीन आसतना सॅक्रिफायस करून आमच्या गरीब दुबळ्यांक आमी आदार दिलो जाल्यार व्हड क्रेस्कायो आमी स्वर्गीय राज्यांत जोडूंक पावतल्या. आनी स्वर्गीय राज्यांतूच न्हय, ह्या संवसारांत जे कितें आमी दुसऱ्यांक आदार दिता, जी बरेपणां आमी दुसऱ्या सवे वाडटा, तितले दुपेट बरेपणां आनी बेसावां देव आमकां दितलो. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आमचे पवित्र सभेन गरिबा सवे आमचो आदार दाखोवंक कितल्योश्योच संद्यो आमकां मेळटात, जशें SSVP, मिशन संडे कलेक्शन, कम्युनल संडे कलेक्शन, आमचो गुड सॅमेरिटन फंड आसा. असल्या खात्यांक आनी संस्थांक आमी फावो तो आदार दिवंक गरज. कारण ह्यो संस्था गरिबा पासत वावुरतात, गरीब कुटुंबाक आदार दिवंक ती वावुरतात. ताचे भायर जायती आमची भावां भयणां, जावं ती पाद्री जावं ती माद्री वो लौकीक भावां भयणां गरिबांचे सेवेक आपलें जिवीत पेटयतात. आनी तातूंत एक उत्तम आमकां नमुनो म्हणल्यार कोलकाताची बागियोन तेरेस. आयज हो नियाळ सोंपयतना तिणेंच म्हणिल्ली एक बोर्ड तुमचे मुखार दवरता. ती म्हणटाली, तुज्यान तो 100 जाणांची भूक मारूंक जायना तर एकल्याक तरी जेवण दी. तुज्यान तर 100 जाणांची भूक मारूंक जायना जाय तर एकल्याक तरी जेवण दी. आयज ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना जेजूशी मागुया, जेजू तुज्याच उतराक पाळो दिवन गरीब दुबळ्या सवे हांवें घडटा ते परी म्हजो आदार दिवंक तुजीच कृपा म्हाका फावो कर. जेजू तुज्याच उतराक पाळो दिवन गरीब दुबळ्या सवे हांवें घडटा ते परी म्हजो आदार दिवंक तुजीच कृपा म्हाका फावो कर. आमेन. उभे राहूया. आमची थोडीशी मागणी, आमचे चिन्ह, आमची भावना देवा मुखार आमी दवरुया आनी आमच्या गोंय सभेच्या वर्सा खातीर आमी बापाक आमची मागणी उबारुया.
म्हजे फाटल्यान यात आनी हांव तुमकां मनशाक दोत्ता तसले कारवी करतलो. आमच्या पयस सभेच्या फुडाऱ्यांनी दिसाच्या दिसाक जेजूचो ताळो आयकूंक ताचो नीज पाटलाव करूंक आनी ह्या वरवीं जायत्याक भोग करून गरीब दुबळ्याक बरोसो दिवंक जेजूची हाडूंक बापाचो आदार मागुया. आपणाक उलो मातोल्याक समजताक पावूंक खूब गिरेस्तो. आमच्या सरकारी राजकीय समाजीक फुडाऱ्यांनी सगळ्याची भोग करून गरीब दुबळ्याची एक सारकी सेवा करूंक जसो देव उदार तशेंच आमी उदार जावंक बापाची कृपा मागुया. ताचे विश्वास दवरल्या शिवाय ताका उलो मातोल्याची कशी. आमी कशी सगळ्या देवाक पूर्ण विश्वास धरूंक एकामेकाचे भोग गरीब दुबळ्याचे आदाराक पावूंक बापाची कृपा मागुया. आनी रोखडेच झाडां थोडे आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. देव आपयता ते सन्ना सांडूंक याज्ञीक आनी म्हत्वाची भाव भयणी जावं आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी वय म्हणूंक बापाचो आदार मागुया. ओगेपणी आमची दरेकल्याची खासगी मागणी आमी बापाच्या पांयांसर दवरया. भोव मोगाळ बापा, आमी तुजी भुरगीं तुका उलो मारता. आमी उसारली आनी आमच्या काळजा मनान आसची ही सगळी मागणी तूं जाणाय. जिवन आमकां कितें गरज आसा तें सगळें तूं आमकां फावो कर. तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान आमची सगळी जिणी आमची सर मागणी त्या बापाक मानता तसली जाव म्हूण मागात. सर्तीच्या बापा, भगवंत अंद्रेच्या परबे दिसा तुका भेटयता हांव. त्या देण्या वरवीं आमीच तुका मानो आनी तुजे पोतवेन बदललेली ती देणी परतून घेवन नव्या बळान आमी बरो हे बरी तूं आमकां दिताय. त्या कुर्साक वेंग मारून सोडवण्याच्या कामान जेजूचे सहकारी जाव आनी सासणाक ताच्या सांगाताक तुजी महिमा बघूंक आमी पावोन क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो.
आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परात आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर तै आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या शासनी गवळ्या तुजो हिंड तूं कधीच सांडिनाय, पूण भाग्यवंत धर्मदुता वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्यात तुज्या पुताचे प्रतिनिधित्व तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदुतां बराबर आनी सर्तींच्या सोड दळबारा सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी गायता निरंतरी. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कोश्ट मरण सोंसुंकेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी शास्त्रीक कराराचे हे रगत पातकांचे मोक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वरवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगुण परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडोवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लिओ आमच्या भाग्योत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा, सिमेओ आमच्या दारी गवणी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर
तिका प्रिती मोगान वाडय. पुलो जीवनपणाचो वरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. जे घोराब्यान जी मेल्यान तांचो आमी थोडो वेळ उगडास करूया. तांकां आनी तुजे इश्टागुडीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोल पळोवन फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोन दुता आनी सोर काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पोदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजून आमकां देवाची ओळख करून दिल्या. आमचो तो बाप म्हणून आमी वळखता. देखून त्याच मोगान आनी भक्तीन आमी ताचे लागीं मागुया. आमच्या सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उतरयता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सौम्याची शांती सदांच काल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे श्री संसाराचे पावनातले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पावनातले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पावनातले आमची शांती. ही देवाची शेळी संसाराची पथकां धुवन काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुभागी. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला. फकत तांनीच कोमयाव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेले आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
kamato, tore kutskurami zaliam. Jesu cikurami somi, Jesu mosto avisade. Engkau sunyanam kamato, tore kutskurami zaliam. Jesu cikurami somi, Jesu mosto avisade. Ikut bibul sopya kakak, Jesu maka beroko, Meka jimana kapoka, Priti mokan kasa surga. Ikut bibul sopya kakak, Jesu maka beroko, Eka jimana kapoka, Priti mokan kasa surga. Ikut supte sami palso, moga utes Jesu nila. Ikut sabnya kakenya, apes moga sonya beku. Ikut supte sami palso, moga utes Jesu nila. Ikut sabnya kakenya, apes moga sonya beku. Ikut bibul sopya kakak, Jesu maka beroko, Eka jimana kapoka, Priti mokan kasa surga. Ikut bibul sopya kakak, Jesu maka beroko, Eka jimana kapoka, Priti mokan kasa surga. Ikus vavatan chamona, Ikus visvasam chakasam, Ikus vasam chichini, Oshes vasom pavolole. Ikus vavatan chamona, Ikus visvasam chakasam, Ikut sasam chichini, Oshes vasom pavolole. आमचे दोळे धापूया आनी ओगेपण सांबाळुया. काळजान शेवलेल्या जेजूचे आसणे अणभवया आनी ताका दिनवासुया.
प्रार्थूया. मोगाला बापा, धर्मदूतांच्या हातांतल्यान आमकां पावलेले जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण आमी हातांत घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडो आनी उर्बेन बरोवन आमच्या भावा भयणींक खेरीत भाशेन आमच्या गरीब भावा भयणींक जेजूची ओडून हाडूंक आमकां तूं कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसूया. आजची मिसाची भेट समारंभलोल्या पाद्री वेलेरियन फेर्नांडीस आनी देवा उतराची मोडणी केल्ल्या दियाक एलिडिओ दोनोना आमकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ आनी वाचपाक कोत्तोल्या आमचे दिनवास. बागीवन आंद्रेची बरोप कायद्यान 30 तारखेर म्हणजे फाल्यां, पूण फाल्यां आदवेंताचो पयलो आयतार देखून खेरीत कारणांक लागून ती आयज समारंभल्या. आयज सान फ्रांसीस शावियराच्या नोवेनाचो 6वो दीस. दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ 6, 7:15, 8:30, 9:15, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन जातलें. कुमसराक तुमच्यान बासिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. तुम्ही सान फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकाचो उमो घेवन भायर सरतना थंय आमचे दियांक भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणें करून घेवंक जाता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बासिलिकेन पवित्र संस्काराची बोसोण जाता. तुम्ही थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. आयज 12:15 मराठी मीस आसतलें. फाल्यां हे भाशेन मिसां आसतलीं. 9:15 कॅनन्स मास आसतलें. 11 तामिलान मीस आसतलें. 12:15 मलयालम भाशेन मीस आसतलें. 2 सगल्या स्थलांतरी मायग्रंट भाव भयणींक हिंदी भाशेन मीस आसतलें. 5 वरांचेर दिव्यांग म्हणजे पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज ह्या भाव भयणांक मीस आसतलें. ह्या मिसा भेटीन भोक्तीपणी भाग घेतल्या तशेंच हें वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांच्या दिसा खेरीत भाशेन आमी जाणट्या पासत मागतल्या. सगलीं उबी रावुया. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसो. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशीर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. सान फ्रांसीस शावेराक मागणें. सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या नांवान तुजें काळीज सगळें सारतलें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर करून तूं त्या सादें सांगून गेलोय आनी तुजो जीव सोडून गेलोय. ह्या पासत आनी संवसारान तुजी कूड देखून सुसूंक दिना. ह्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिवसता आनी आतां आमचे पासत विनंती मागता. ओगीपणी जोणेंतल्यान आमकां जाय तें मागचें. आमचे ओद्रे बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंती शांती पावय म्हूण मागता
आनी स्वता वचत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सगळें बापाक वखाणटा. आमेन. फुलां भेटूंक फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार फासिलिकेच्या लिटरची डेस्कार वो कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार फासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमान वो फासिलिकेचे कंट्रोल रुमान वचून पळोवचें. कसली दुबावी मनीस वो वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेच पुलिशेक कळोवचें. डिसेंबराचे 2 तारखेर से कॅथेड्रलाचो यूथ तियात्र हाडटा. ताचो बरोवणार आनी डिरेक्टर जावन आसा मिस्टर लॉरी ट्रावासो. हो तियात्र जातलो से कॅथेड्रलाचे स्टेजीर 7:30 वरांचेर आनी तियात्राचें नांव जावन आसा या तियात्राक नांव दी. देव बरें करूं.